3 compartments. So this is for radiology. This is a digital X-ray machine. This is a एक बस आणि मोस्ट करून कॅन्सर डिटेक्शन करपा खातीर जो मोठो उपयोग अशे तरेची बस आज जेन्ना हांव डिफेन्स मिनिस्ट्री आशिल्लो तेन्ना भारत इलेक्ट्रॉनिक कडेन हांवें CSR फंडाचो अपील केल्लो आनी तांणी ताच्या सगळो CSR फंडांतून ही जवळ जवळ 3.5-4 कोटी किमतीची बस त्या हातूंतल्यान खरोखरूच आज पेशंट जे कॅन्सर पेशंट जे आसात ते आज वेळेचेर खंय तरी आपले तब्येत पळोवपाक येना चेकिंगाक येनात आनी त्यामुळे तो रोग क्रॉनिक जाता ते म्हणटात तांकां खबर नाशिल्ले कारणान कदाचित जातलो बरो करता आनी नंतर क्रॉनिक जातात आनी पेशंट आमच्या हाता भायर वतात आनी खास करून ही बस खेड्यांनी वतली विलेजींनी वतली आनी मोस्ट प्रोबेबली कॅन्सर डिटेक्शनाचें काम बरे रितीन करतली हातूंत सगळे तरेच्यो सुविधा ह्या बसीन उपलब्ध आसात कॅन्सर सोडून अन्य रोगांक सुद्दां जो पेशंट खंय तरी मेडिकलां वचना क्रॉनिक आसा ताका सुद्दां तपासपाची ताची डिटेक्ट करपाची जे आसा ते ह्या बसीन आसा हांव भारत इलेक्ट्रॉनिक्साच्या मना पासून आभार व्यक्त करता आनी आयज मुख्य म्हणजे कितें आसा आयज आमचो डीन आसूं आमचो डायरेक्टर हेल्थ सर्विसीस आसा MS आसा जे डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन आनी आयज बाब श्रीपाद नायकाच्या माध्यमांतल्यान एक गोवा मॉडेल जे आमी म्हणटा एन अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सर आनी आमी जे आय ब्रेस्ट असो जो प्रोग्राम तो चालू केला आनी आयज तेंच्या माध्यमांतल्यान हे 4 कोटीचो आयज हे मोबायल कॅन्सर अर्ली डिटेक्शन आयज तेजो मोबायल बस जे आसा ते HOD प्रिव्हेंटीव मेडिसीन डॉक्टर काकोडकरचे अंडर आसतले पण मेन म्हणजे कित्याक त्यांनी आमकां जितके सहकार्य केला गोवा राज्यान आमी केन्ना आमी लोकांची कंप्लेन्स आसता की आरोग्य सेवान खंय तरी वयर सकयल जाता स्पेशलायझेशन आनी अर्ली डिटेक्शनाच्यो गोश्ट्यो हे गांवांत जावंक जाय हे गांवांत व्हरपाक म्हणून ही सोयी आमकां जे गावल्या ही सोयी डॉक्टरांक बी ट्रेन करून आमी वेगळे CHC PHC कडेन टायप करून तेंची इच्छा आशिल्ली की हे सगळ्या गोश्टी हे आमचे जे कॅन्सराचे जो विशय आसा आनी कॅन्सराचे दुयेंस ज्या तरेन वाडपाक लागले ते अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सरा खातीर आमचो बाब रेजिनाल्ड आयज मुद्दम आमचे मदीं हांगा आसा आनी मेन म्हणजे कित्याक की अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सर हे नवे जे आमकां टेक्नॉलॉजी आनी AI बेस्ड जे टेक्नॉलॉजी जे आसा आनी आयज इवन ते आतांच आमकां सांगताले की केरला राज्यान व्हडल्या प्रमाणान तेणी ते सरकारान फुडें व्हरपाचें केलां आनी आमकां गोंय राज्यान आमकां श्री श्रीपाद नायक यांच्या माध्यमांतल्यान आमकां ही सेवा उपलब्ध जाल्ली आसा आनी कालूच आमची मुख्यमंत्री कडेन चर्चा जाल्ली आनी श्री श्रीपाद नायक बी आशिल्ले हांव बी आशिल्लो की नवे डॉक्टर्स आनी हांकां सगळे ऑपॉर्च्युनिटीज आमी कशे आमी तयार करूंक शकता भुरगे पास आवट जाता आनी हे नवे कॉन्ट्रॅक्च्युअल डॉक्टर्स वेगवेगळे PHC CHCन आमी ते उपलब्ध करून त्या तरेचे पोस्ट आमी तयार करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो म्हणजे तांकां बी त्या तरेचो एक्सपोजर गावतलो आनी सगळे कडेन एक कॉम्प्रिहेन्सीव पॉलिसी म्हणजे खंयच डॉक्टराची कमी जावची ना ह्या तरेन आमी ते खूब चर्चा आमची जाल्या आयज मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे श्रीपाद नायकजी यांच्या माध्यमांतल्यान आनी बाब तनावडे आनी आमी सगळ्यांनी चर्चा काल केल्या की हे कशें आमकां सुविधा आनी प्रजेच्या दारार ह्या तरेचे स्पेशलिटी व्हरपाक जाय कॅन्सराचे दुयेंस ह्या तरेचे वाडपाक लागले की कोणाचे केन्ना कोणाक दिसता आपूण बरो आपूण आपले पूण ताका अचानक ताका कळटा की बाबा आपूण फेज 1 सोडून दी समतत 4th स्टेज कॅन्सराचेर पावपाची परिस्थिती आयिल्ली आसा आमचे फुड्यान जायते पेशंट्स आसा जे तेंचें लक्ष थंय वचना म्हणून हे लक्ष तेंचे नजरेक हाडपाक लोकांक ते स्क्रिनिंगा खातीर उपलब्ध करपाक ही गाडीचो खूब पूर्णपणे उपयोग आमच्या गोंय राज्यान आमकां जातलो आनी गोंय राज्याचे प्रत्येक CHC PHC कडेन टायप करून ही गाडी सगळे कडेन व्हरपाचो आमी एक एडवांटेज गोंय राज्यान की मोबिलिटी म्हणटा ते आमकां गाडी सगळे कडेन पावूंक शकता अशें ना की आमची परिस्थिती दुसऱ्या राज्या सारक्या की खंय वचूं शकना पूण ह्या गाडीचो पूर्णपणे उपयोग हो जे मोबायल फुल्ली इक्विप्ड आमचे अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सराची फेसिलिटी आमी पूर्णपणे उपयोग करून आमचे डिपार्टमेंट आमचे कॅन्सर आमचे डॉक्टर्स जे आसा आनी हे सगळे व्यवस्थित आमी तेजो उपयोग आमी करतले तांकां हांव खात्री दिता की आरोग्य खातें आमचे कमिटेड आसतले आमचे डॉक्टर्स कमिटेड आसतले की हे सगळ्या गोश्टीचो उपयोग पूर्णपणे आमी करून घेवन जनतेचे सेवे खातीर तेजो पूर्णपणे उपयोग जातलो हेच आमची एक हांवें तांकां आभार व्यक्त करता कारण जितको इंट्रस्ट ते घेता आनी तेंच्या खातीर आयज गोंय राज्यान आनी 108 ची सेवा बी सुदारपाक आमकां संदी गावली आनी मेन म्हणजे कितें आसा ह्या सेवा आनी तेंचें लक्ष आसता की केंद्रांतल्यान जे खंय आमकां पयशे हाडूं शकता तेंच्या माध्यमांतल्यान ते हाडून दिवपाचो तेणी प्रयत्न केल्लो आसा मांडूर पयले कॅम्प जातले ते नंतर एक फोर्टनायट नॉर्थ गोवा एक फोर्टनायट सावथ गोवा डॉक्टरान थरयल्ले आसा ह्याच तरेन आमकां फुडें वचूंक